श्रीपाद श्रीवल्लभ स्वामी गोकर्णांतू 3 वर्ष उरताचे थंच्यान तांणी मुखारी श्रीशैलाक वतात थंच्यान कुरवापुरा वतात हे कुरवापूर म्हळ्यार कृष्णा नदीचे लागी आसा त्या कुरुगड्डे म्हणून व्यापतात थंय एक वेदशास्त्र कळता आशिल्लो एक ब्राह्मण अंबिका म्हणले की आपल्या बायली बरशिका संसार करी नाशिल्लो ते अंबिकेन गेल्या जन्मांत अशी पाप केलो थोडे तशें न्हू तिक बाळान देवच्या तिका चेडू मरता उरताचे मस्त तीर्थयात्रा करता गो बायलां एक चल्या चढ जाता तिका देवा अनुग्रहान ते चेडू बांदता तिगेले नंतर ताका शाळेंत तांणी घालताची जाल्यार ते चेडा विद्ये लागना ते चेडाक कान्ना वेयका नाशिल्ले आनी एक न्हू बी ताका विद्ये लागना तेन्ना बापाय ताका अभ्यास कर म्हणून मारचे ताणें मारचे सवचे जाल्यार बी तो चेडो कांय बदल जायना कडेक ते पळोवंक न्हू घोवान मारचे न्ही ते बायलेक सहन जायना एक तर चेडो नाशी जालेलो ते चेडो आनी घोव अशी मारत न्हू शिक शिक म्हणून ती एक दीस घोवाले रडता ताका मारनाकाच म्हळ्यार तो शेवटू जालेलो मेगेले नशिबान कितके हांव गेले जन्म मस्त पाप करचे पुरो म्हणून ते पापा शिक्ष म्हणून देवान ताका कॅप बी केला आनी ताका विद्या बी येतना म्हणून ती मस्त रडता तेन्ना घोव बी पड कितले केल्यार हो काय सुदारना आनी ही बायल बी मागीर रडता ही घरांत शांती भंग जाता म्हणून तो चेल्ल्यान बरें विचार सोड सोडता अशी म्हणटाची ते तांगेले नशीब म्हणटा न्हय तो घोव बी मरता एक जिवनाक कसले येवना अंबिकेक ती भीक मागून तिगेले पुताल पोट भरून घेता उरता तो चल व्हड जाता व्हड जावन लग्न व्हरता ताका कोणी चली तयार जायना कित्याक ताका दाट आसा तो आनी कोणाक वचून ताणें विचारलो चली दितके म्हणून तेन्ना तांकां सावत आशिल्लें ताणें स्वताक पोट भरून भोस ना लग्न जातके लग्न म्हणून ताका हियाळ आसून लोक उलयतात ते वट्टू पळोवन ते चेल्ले दिसता हांव उरचें कसलें बाबा एक तर म्हाका कान्ना बी समा आयकना आनी मेगेले भितर कांय उपयोग बी ना मेगेलो अम्मा बी हांव जोडू म्हणून येता आपण जीव काणे का म्हणून मना लेखता आनी हांव सोची सांगता अम्मा हांव उरून बी उपयोग ना हांव जीव काणयेचें बरें म्हणटा हांव सुबी पापा मस्त बेजार येता खंयच्या बायका आपल्याला चेडान शिवलेले खुश येता ती म्हणटा अडणार हांव तुज्या कडलो जीव दिवन सोड्या कटकटना हांव बी तुगे खातीर रडचें काम ना तूं मेगेल खातीर रडचें काम ना कोणाक आमगेलो त्रास ना म्हण दोगलो करून ते कृष्णा नदीन तूं जीव सोडचें म्हणून वतात तेन्ना थंय आमगेले श्रीपाद श्रीवल्लभ स्वामी नातं उरतात ते ती आवय पळयता अंबिका ती वचून तांगेले पांय धरून पांय पडता आनी म्हणटा स्वाम्यानो आमी हे न्हंयतपणी जीव काणिका म्हणून केल्या आमकां आत्महत्या करून घेतले दोश लागचे ना आमकां सद्गती मेळ म्हणून तुमी आशिर्वाद दियाची म्हणटा तीन तशें म्हणच्या स्वाम्यान मन करगता तेन्ना म्हणटा तूं कसो कळलो जीव काणगेता आसा म्हूण तिका विचारता ती तेन्ना आपल्या लोट्टूची काणी सांगता तांकां आनी हो चेल्लो कांय उपयोग ना मेगेलो ते उरून बी उपयोग नाशिल्ल्यावर जाल्यार म्हाका मुखावेल जन्मा पळयना तिनूय लोकांक आदरणीय जावका तसो एक चेल्लो जावो म्हणून न्हू ती तांकां पांय पडता स्वाम्या तिगे बद्दल अगदी पाप दिसता तांणी म्हणटाची तूं एक काम कर तूं ईश्वराला आराधन कर आनी शनी प्रदोश कर म्हणून सांगता ती विचारता कशें करचें तें कोण केल्लें म्हापशी म्हणून विचारता तेन्ना तांणी शनी प्रदोशा कहाणी तिका सांगता ही उज्जैनी म्हणले एक गांव आशिल्लो थंय चंद्रसेन म्हणले एक रायू अगदी लोकप्रिय जेवण आशिल्लें थंय गांवांत तागेलो मित्र मणिभद्र म्हणून दोगो लोक अगदी जिवा भावाचे मित्र तांणी तेन्ना दोगो लोक शनी प्रदोश समय म्हळ्यार सांजेरे सुर्यान अस्त जाल्या नंतर ताका शनी प्रदोश म्हणटात तेन्ना तांणी ईश्वराला पूज करता आशिल्ले आनी भक्तीन ताका आराधन करता आशिल्ले तांगेले ते आराधनेक खुश जाल्ले शंकरू तांकां अगदी प्रकाशमान सुर्याला इतलो ताका प्रकाश उरता तसो एक चिंतामणी म्हणले एक रत्न ते राय दिल्लो उरता तर राय कसो करता म्हळ्यार आपल्याले ते जिवा भावाचे मित्राक तूं घालून गेला तुगेल्या गळ्याक म्हण दिता ते मणीचे महिम अशें आशिल्ले की म्हळ्यार किरण जर लागले बा कसल्या खातीर फातरा जावं नवे खंयचे लोखंडा लागले बा ते एकदम भांगर जावनूच आशिल्ले ही खबर ओट्टू कडेन पसरना पडना ओट्टू लोक राय बाकीचे ती म्हण आमकां दियाची म्हणून तांचेर जबरदस्ती करतात चंदाईन सांगून पळयताची जोरदारीन सांगून पळयताची भिश्टान सांगताची जाल्यार हो रायू दिना म्हणून सांगता तो आमकां देवान दिलेलो आमगेले गी उरका म्हणून तो दिना म्हणटा तेन्ना हे ओट्टू सुतलू गांवची म्हळ्यार राज्याचे राय आसा न्हय एक जावन हागे लागी लढाय करून कशी पण करून ती मणी व्हरका म्हूण आयलो उरता जाल्यार ते दिवस शनी प्रदोश उरता चंद्रसेन रायू आनी मणिभद्रू दोगो लोक एको मनान ईश्वर देवस्थाना वचून ईश्वराला पूज करता उरताची आनी करता आशिल्ली पूज पळयली एक गवाडे चेल्लो आसा न्हय तो पळयता आनी तो घरा वता
ते तागे लोट्टूची मित्र लोक आपण घेता तागे बराबरचे आणि तांगेल घरा लागीची एक फातरानं एक हे मांडतो असं करता आणि फातराची एक ईश्वरलिंग शेकोन दवर गे ताका पत्री पुष्प दवर घाल गे उदकाचीच नैवेद्य शेकोन देवाक भजन करताची आरती करताची देवाला नामस्मरण करताची चेडो त्यांना आज बाजू लोक पळोन हे अडना हा ही चेडो चंदकन ईश्वराला पूज करताची पळय की चंदकन भजन सांगता पळा रे म्हणून एकमेका सांगे नो खुश पावता उरते तसे म्हणता राज्य येता ಒಟ್ಟು ಲೋಕಲ್ ಆವ ಯೋಂಗೆ ಚಂದ ಚಡು ಆಪಂಗೆ ನೋಡಾಚ एक चल मात्र वतना त्याला आव योंगे तक आपेता यारे चरडा घरावच्या राज्याला आता म्हणून तो चल कित केला ना ओम नमः शिवाय म्हणतो बशी उरते ईश्वराला जप करते लाव एक मस्त राग येता त्याला बरे चार मारता आणि रागांत ईश्वरा लिंग काढू अशी उडून सोडता आत्मनेत की पळे कसं भजन करत की म्हणून रागांती घरावता ते लिंग उडेल तिने ते अंगणावचे पडते लिंग आवे निष्केलील पण ते चालल्या भारी वाईट दिसता तो त्याला आमान केलं चुकीक माफ माका नव्हे म्हणून ते ईश्वरा लिंगाला होचे माती धाडांगे न ताका रगत येता इकलांतल्यान आणि तो ते पेचर चुकून पडता त्याला ते भक्ती का ईश्वर भारी खुश येता थंय एक रत्नाचे शिवालय कोणी आणि तूच एक सूर्यप्रकाश येत तसले एक होड भांगराचे त्या रत्नानी झळ लाईल असा तसले शिवलिंग ते निर्माण करता आणि त्या चल्ल्याक आपयता चरडा तुगे भक्ती का भारी खुश जाला रे कसं जायते माग कोण सांगता तेंतो चल्लो देवा पाय पडता आणि देवा चूक झाली आमगेली मेगेला आम्हाला चुकी माफ कर तिने तुगे लिंग कण उडेल नव्हे तिके कसं न्यायची पाप लागण्याची तू ती क्षम कर का म्हणे आवसू बदलाची तो देवाला मागता ते चल्ल्याक आम्हाची रसली प्रीती आणि वात्सल्य पुढे देवा भारी खुशी येता तर चल्ल्या म्हणता चरडा तुगेला आम्हा कसं नाही पाप ना रे तुगेला आम्हा ना प्रदोष समयांतू मेगेल पूज पळेल तिकडून तिका मुकावेल जन्मांतो विष्णूची अवतार घेतली त्यांनी तिगेला पूजन जन्म येतो आणि तुगेल्या वारी ईश्वराला पूज केलं आजीपर्यंत कोणी ना म्हाका मस्त खुशी जाल्या तुगेल्या मनात लट्टीच पूर्ण जावो म्हणून ताका आशीर्वाद दिव तो ते लिंगांत ऐकी जाता ते ईश्वर लिंग थंय उरतांगे घरात दिले ताजे ते प्रकाशच नव्हे तो टू कडेनच पसरता पसरून न्हू दुसरं गाव राज्यांत लायलो टू राज्य हे खरे हे पुण्यनगरी ही हांगचे रायू अगदी पुण्यवान आम्ही वचून ताका मेळ का म्हणून तांगेले सेवक लोकांक एक लायका ते रायाले गी आम्ही तागेले भेट घेवचे येववे म्हणून विचारचे सांगून पेटत हांगा चंद्रसेन आणि मणिभद्र ईश्वर देवस्थानात पूज करून भायर येतात त्यांनी रात्र जाले उरता रात्र जाल्या बी सूर्य उदयल्यावर टूकडे कशी बाबा उजवाडू पण सूर्योदय तर त्याला कसं उरतले म्हणून ते प्रकाश खंचान येतात थंय तो मणिभद्र आणि चंद्रसेन कोण होतात हे दुसऱ्या राज्यांत लाईल राज्य बी कसं बाबा इतलो उजवाड हे पुण्यनगर त्यांनी बाईल होतात पट्टू लोक को पण ते दुधाचे चल्लस ना दूध विकतात लोकांना थंय येऊन पावतात त्यांना राय ते चल्ल्या विचारतात कसं नाही ओटूची त्यांनी चल राय सांगता ते रत्नाचे शिवालय ते लिंग त्यागेल घर बी एक भांगरान बांधल्यावर होतात चल्याल घर ते ओट्टू त्या सांगता असे चले ओट्टू खबर राय सांगता ते ऐकून लोकांका भारी खुश जाता आणि राय ताका श्रीकर म्हणून नाव दिता ते चल्याक आणि ताका एक राज्य बी दिता तू हे राज्य भक्त उर तू तुला अम्मा बरशी बाप्पा बरशी तुझे सर्व कुटुंबा बरशी म्हण तशीच तो चल्लो घरा येऊन आवसू सांगता तुका मुकावेल जन्मान तू विष्णू तुला पूज जाऊन जाता म्हणून देवान सांगल्या ईश्वरानं म्हणून ते ऐकून ती आवई देवाक स्मरण करून पाय पडता अशी शनी प्रदोष केल्या निमित्तान कशी बर जाता ते पूजेचे कितलं महत्व असा म्हणून श्रीपाद श्री वल्लभ स्वामी ते अंबिकेक सांगतात त्यांनी परत तांक पाय पडता म्हाका मुकावेल जन्मा पुणे ना अगदी पूजनीय चल्लो जगाक पूजनीय उरकतो तसं चल्लो जाऊ का म्हणून आणि परत ती पाय पडता त्यानं स्वाम्याक तिचे मस्त पाप दिसता त्यांनी तिगेल ते मंदमती चल्याक लाग्या पेतात आणि मात्र तांगेले आशीर्वाद दितात हात धर त्याला एकदम ज्ञान अपने आप प्रकाशित जाता ती मस्त खुशी येत आवय आपल्याला चरड बरे झाले पुढं ती परत ते स्वाम्याक पाय पडता उरता त्यांनी बरे जाऊन आशीर्वाद दिनो होता ती तेगेल पुत्ता घेऊन तीन उरपासून शनी प्रदोषा वेळार श्रीपाद राजांकाची ईश्वर म्हणले प्रदोष पूज करता उरता आणि सुखान उरता